केले तुका जाल्यार म्हाका अशी म्हण आसा. सिवरेजीचे बुरशे उदक लीक जावन बागा न्हंय बुरशी जाल्या अशें सांगपी व्हिडिओ व्हायरल जाल्या आनी हो प्रकल्पच बंद करचो पडलो. 25 दीस जावन गेले प्रोजेक्ट बंद केल्यार. त्या बोवाळात सिवरेज भरपी ट्रकवाल्यांचेर उपासमारीची पाळी येयल्ल्यान ते हुयेली मारपाक लागल्यात. सिवेजीचे उदक व्हरपाक कांदोळी पंचायतीचो टँकर येयलो. ते भायर आनीक खाजगी टँकरवालो येयलो. तेका लागून परत कोफूसांव जालें. तेंचेर कारवाय करात थळाव्या टँकरवाल्यांनी मागला. बागा प्लांट जो आमच्या गोंय सरकारान आमच्या खातीर केला तेजे प्रोजेक्ट लायक आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक आशा आशिल्ली की प्लांटाक लागून आमचें पोट चलतलें म्हणून आमी सगळ्यांनी आत्मनिर्भर जावपा खातीर गाडयो काडले. आतां जेन्ना प्लांट सुरू जालो ओके आनी आमी आमच्यो गाडयो पयलीं जेन्ना प्लांट सुरू जालो पळय तेन्ना हांगा खूब ओवरलोड जावंक लागलो आनी त्या ओवरलोडिंगाक लागून आमची फाटली रिवरूय मातशी पिड्यार जावपाक लागली. आनी तेन्ना आमच्या आमदारान मेतेर जावन तो त्या 60 गाडयो दिसाक येताल्यो ओके. तो एक स्ट्रीमलायन केली की आमच्या गांवांत हांगा फक्त 20 ते 25 गाडयो येतल्यो म्हणून इन्क्लुडींग पंचायत ओके. सो तो एक बरें एक स्टेप घेतलें आमदारान की लिमिटेड गाडयो जाल्यो, टायम फ्रेम आशिल्लो, बेस्ट आशिल्लें, एवरीथींग वॉज स्मूथ ओके. आनी आमी जे आसा टँकरवाले ओनर आसा पळय तांच्या दिसाक एक गाडी सुट्टाली हांगासर. इट वॉज फेर इनफ फॉर एवरीबडी ओके. आतां जालां कितें गेले 25 दीस कोणी व्हिडिओ घातलो आनी सांगलें की बागा प्लांट पिड्यार आमी बागा रिवर पिड्यार जाता आनी ऑल दॅट. आनी परत हो प्लांट बंद जालो ओन्ली फॉर पयलीं बंद सगळ्यां खातीर जालो ओके. मागीर तांचे खंय मिटींग जाली आनी द प्लांट वॉज ओन्ली ऑपरेशनल फॉर पंचायत गाडयो. पंचायत म्हणजे कलांगूट पंचायत आनी कांदोलीम पंचायत ओके. आतां आमी म्हटलें बरें आय पर्सनली मेट मायकल सर ओके आनी हांवें तांकां सांगलें आमचो प्रॉब्लम कितें आहा पळय तो. सो मायकल सरान म्हाका सांगलें मागीर वेट फॉर फ्यू डेज ओके. रिपोर्ट गेला, रिपोर्ट जातकूच जें आमचें कितें जातलें तें आमी सगळ्यां खातीर उरतलें आनी ही वील रिस्टोर दीस मॅटर म्हणून सगळ्यांक. ताणें म्हणलें सर बरें आमी रावता. देन हांवें मेट आमचे सरपंच आशिल्ले पण तांकांय सांगलें सर आमी हो प्रॉब्लम फेस करता. पंचायतची गाडी सगळ्याक पावोंक शकना ओके. हांगा एस्टॅब्लिशमेंट्स खूब आसा, हॉटेल, गेस्ट हावस, घरांतल्यो कोण उखली ना. घरांतली टांकी केन्ना 10-15 वर्सांनी खाली जाता. मॅक्झिमम कितें आहा हांगासर रेस्टॉरंट, गेस्ट हावस, हॉटेल्स ओके. आनी सगळ्यांकूच ह्यो पायपलायन वचोंक ना. सो ताका लागून कितें आमचें पोट भरतालें त्या गाडयांचेर त्या हेजेर वचून. आतां त्यो गाडयो जाता कितें पावसान ते कितें करताले भायर सोडटाले कळनासलें लोकांक. पूण आतां जेन्ना ते करता न्हू पंचायत गोज एंड फायन देम. कोण सांगता पंचायत गोज एंड फायन देम तें बरें आसा. पूण सरपंचांनी सांगलें मागीर जातलें ना मातशें थोडे दीस म्हणून. आतां आमी काल एक व्हिडिओ आमच्या दोळ्या मुखार आयलो की कांदोलीम पंचायतीची गाडी ओके आनी एक प्रायवेट टँकर जो ह्या बागा प्लांटान लिस्टेडूच ना ओके आहा पळय त्या सराच्या ऑफिसानसून लिस्टेड करून हांगा पावल्ले आसा. तो टँकर हांगा लिस्टेड ना. ताणें हांगा येवन काल क्रॉसींग केलें एन्ड सेम गाडी पंचायतीच्या गाडयेन घालून ते हांगा ऑफलोड जाल्या ओके. तुमच्या कडेन आमी ते हे पावयल्ले आसा, स्लिपी पावयल्ली आसा कांदोलीम पंचायत. आतां म्हाका खबर ना हेका आमचे सरपंच जो ब्लेज आसा कांदोलीमाचो ताका खबर आसा काय ना की तेज्या ड्रायव्हरान कितें केलां पळय. ऑब्वियसली ड्रायव्हर आपले बॉल्सां भरपाक पंचायतीचें नांव घाण करता आनी सरपंचाचें नांव घाण जालें हितून ब्लेज आय डोंट थिंक सो ब्लेज नो एनीथींग अबावट इट. कित्याक रिसीट पंचायतीन लोक वचोन काडटा आनी तेज्या उपरांतूच गाडी येता हांगासर. दॅट इज अ स्ट्रक्चर सारकें. पूण आतां हांगासर तेंचेर हांगा खाली केलां कोण तरी नांव आसा आनी तें नांवूय कळना कोणाचें पळय तें घरा कडली म्हूण दाखयल्ली आसा ओके. आतां ही गाडी आनी पंचायतची गाडी पंचायत हांव ब्लेजा कडेन मागता की ताणें हाचेर लक्ष घालपाचें आनी ताबडतोब त्या ड्रायव्हराक सस्पेंड करचो. एक मागणी आमची. दुसरी मागणी जी गाडी आमच्या चेअरपर्सन संकल्प बांबोळकर सरा कडेन मागता तुमी सिडकिलाचे चेअरपर्सन जाल्ले आसा ह्यो दोनूय गाडयो बॅन करच्यो हेंचेर. कारण आयज हेणी केला फाल्यां आनी कोण करतलो. आमच्यो गाडयो बंदूच आसा. आमी रावली न्हू 500 काडून रावली न्हू की सर आमदार आनी सरपंच आमच्या खातीर कितें तरी वाट काडटलो ना प्लांट चालू जातलो म्हणून. हें म्हटलां पळय तें कितें इट इज नॉट इजी. एक म्हयने गाडी बंद दवरप. यू हॅव टू पे एका ड्रायव्हराचे एक 30,000 आसा प्लस आमचे इन्स्टॉलमेंट आसा. सो दॅट कम्स टू नेक्स्ट टू ऑलमोस्ट 65,000 आनी इट इज नॉट फिजिबल ऑन एवरीबडीज पॉकेट. कोणाची 2 गाडी जातात तेणी कोणी समज न्यू गाडी घेतला तेच उरले 140. इट इज नॉट इजी ते पोशे भरपाक आमकां. आनी एक म्हयनो काय करून आमी केले ते गाडी. आतां कितें जाता आमच्यो गाडयो स्टार्ट मारून गरम करपाच्यो
आनी दवरपाची बॅटरी चार्जिंगेन दवरता आमी तर हें जालां फक्त हांव इतकेंच मागता सरकारा कडेन आत्मनिर्भर म्हटल्यार माई मॅडमान सो मातसो आमकां सपोर्ट करा तुमी आत्मनिर्भर. बंद दवरला म्हणटकीर आमकां खूब त्रास जाले आतां गाडयांक म्हणून कित्याक गव्हर्मेंट म्हणून तुमकां आतां सांगपाची गरज ना कित्याक 55,000 इन्स्टॉलमेंट आसा आनी ड्रायव्हर दवरलेले आहा गाडये तांकां 30,000 पेमेंट फारीक करचो पडटा आनी हेल्पर आसा हेल्पराक आमकां 15,000 ते 20,000 फारीक करचे पडटा म्हणटकूच हें आमकां सारकें आतां लॉस जाल्लें आसा आनी आतां आमी आतां पळय हॉटेल सोडचें पडटा म्हणून आमी हॉटेलाची काडटा ट्रीप एक 5,000 ट्रीप काडली ती ट्रीप जर आमकां मडगांव व्हरून खाली करची पडटा जाल्यार आमकां फक्त 500 रुपया उरता 500 रुपया उरून आमचें तें जायना ड्रायव्हराचें जायना हेल्पराचें जायना आनी पात्रांवाचें जायना म्हणटकूच आमी चडच चड सरकारा कडेन मागता आनी सरा कडेन आनी आमच्या MLA कडेन मागता की चडांत चड बेगीन प्लांट चालू करचो आनी आमच्यो गाडयो घेवच्यो ही रिक्वेस्ट आसा.